तिसरो प्रश्न तो सांगता की हितून जे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसा ते सेल्फ हेल्प ग्रुप जी बायलां आसा स्पेशली तांकां तेंचे सशक्तीकरण जातले, महिला सशक्तीकरण जातले, वुमन एम्पावरमेंट जातले। हांव रोहन खंवटेक इतलेंच विचारता की जेन्ना म्हाजो तिसरो प्रश्न जेन्ना एक सामान्य घरांतली बायलां स्पेशली एसटी कम्युनिटींतली बायलां थंय प्रोटेस्ट करता आनी सांगता की आमकां युनिटी मॉल नाका म्हणून, आनी तूं सांगता की तो युनिटी मॉल तांकां बेनिफीट जातलो म्हणून, तेंच्या भुरग्यांक बेनिफीट जातलो म्हणून। म्हाजो प्रश्न रोहन खंवटेक इतलोच आसा, हो प्रोजेक्ट आतां तुमी केन्नाच्यान हाडला, ह्या प्रोजेक्टा बद्दल प्रेजेंटेशन की खंयच्या बायलेक खंयच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक थंय स्टॉल मेळटलो, ती बायल थंय लाडू करतली, चकरे करतल्यो, शेव करतली, अगरबत्ती करतले काय आनी कसलो प्रोडक्ट करतली, आनी तिका ते स्टॉल फुकट मेळटले काय पयशांनी मेळटले, कॉन्ट्रॅक्टाचेर मेळटले काय लायफ टायम मेळटले। बायलां एका ग्रुपान जर 15 आसा 20 आसा जाल्यार कितल्या बायलांक मेरेन तो ग्रुप ते शॉप तुमी दितले आनी एका ग्रुपाक कितली शॉपां तुमी दितले, आनी अशे कितले ग्रुप ह्या तिनूय गांवांन आसा जेंकां थंय शॉपां मेळटली, हेचो अभ्यास रोहन खंवटेन केला काय, हेच्या बद्दल प्रेजेंटेशन रोहन खंवटेन केला काय, हेच्या बद्दल अवेरनस जे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा ह्या तिनूय गांवांतले तेंच्या कडेन बसोन तुमी उलयला काय, हो म्हाजो तिसरो प्रश्न रोहन खंवटेक आसा, जेचें उत्तर तेणी दिवपाक जाय। कित्याक आयज आमी जाणा की मॅक्झिमम पॉलिटिशियन्सांनी हे जे पॉलिटिकल पार्टीज आसा ते फक्त बायलांक आपल्या मिटिंगेक बसोवप आनी कसले प्रोग्राम करून तांकां आपले खुर्च्यो तापोवपाक ते यूज करता, तेंच्या एम्पावरमेंटा बद्दल ना जाल्यार तांकां कितें तरी बरें जावचें म्हणून केन्नाच हो रोहन खंवटे ना जाल्यार तेची पार्टी ना दुसरे थोडे पॉलिटिकल पार्टीज आसा ते केन्नाच ते काम करिना। आतां रोहन खंवटेन हें उत्तर दिवपाक जाय की ही खंयची बायलां तेणी आयडेंटिफाय केला, खंयचे ग्रूप तेणी आयडेंटिफाय केला, खंयच्या ग्रुपांक तेणी आतां लेटर दिला की तुमकां युनिटी मॉलान शॉप मेळटलें आनी हो प्रोडक्ट तुमी करपाक जाय आनी वर्साक तुमकां इतलें प्रोडक्शन करपाक जाय, तेजें ब्रँडींग अशें आसपाक जाय, तेजें मार्केटींग अशें आसपाक जाय, तेजें प्रायजींग अशें आसपाक जाय, तेचो स्टँडर्ड असो आसपाक जाय, ते तुमचो युनिफॉर्म असो आसपाक जाय। ह्या सगळ्या बद्दलची म्हायती रोहन खंवटेन त्या बायलांक दिला काय, हो म्हाजो तिसरो प्रश्न आसा।